Like, subscribe, and get notified. हे जे फाटल्यान आसा हे सगळे आमचे लाकडांचे आणि फातराचेर हांवें चितारलेली चित्रां. तर हे करपा खातीर हांव खरें म्हणजे हांव 10वी नापास आसलो आणि जिवनांत म्हजें वेगळें वळण दिवपा खातीर हांवें प्रयत्न केल्लो आणि एक वेगळी वळख निर्माण करपा खातीर आयज ती वळख खरेंच यशाक येयल्ली आसा, म्हणजे लोकां पर्यंत हांव पावलेलो आसा. तर हांव पयलीं लाकडांक आकार दिवप, न्हंयतली येता व्हांवून तांकां जी लाकडां आसा तांकां आकार दिलो. मागीर हळू फातराचेर काम केलें, एम्बोसींग एल्युमिनियमच्या प्लेटीचेर काम केलें, बॉटल आर्ट्स, कलर्स अशें सगळे क्षेत्रांनी जे काम आसा ते करपा खातीर जितलें म्हाका शिकपाची संदी मेळटा तितलें शिकलो. दिपाजी राणीचें कार्विंग केलें हांवें चिऱ्याखणीन मोर्ले कॉलनी हांगा, दादाराणी अडवईकर यांची कार्विंग केल्लेली आसा भिंती चित्रां. तर ही सगळी चित्रां आसा ती म्हाज्या खातीर प्रसिद्धीचें माध्यम ठरलें आणि लोकां पर्यंत हांव त्या हेतूंतल्या माध्यमांतल्यान पावलो. आयज म्हणजे तुम्ही कितली कार्विंग केली आसल्यात? जवळ जवळ 300च्या वयर लाकडाचे आणि फातराचे कार्विंग म्हाज्या कडेन आसा. त्या भायर एम्बोसींग एल्युमिनियमचे आसा आणि हालींच आपले कावी कलेचेर हांवें काम केलें. हे जे कार्विंग हा खबर आहात आमच्या गोंयांत खूब कडेन हे जाता, कितें हे आसता एक प्रदर्शनाचे प्रोग्राम आसता तेन्ना तुमी ते म्हणजे वांटेकार बी जाता थंय अशें तुमची कार्विंग. हांव 2009च्यान हे एक्झिबिशनां भरप बंद केली. पयलीं हांव एक्झिबिशनाक वयतलो कारण 2-3 कडेन म्हाजे पीस डॅमेज जाले आनी म्हाका मनाक कशें तरी दिसपाक लागलें. पण जर कोणीन इन्विटेशन दीत जाल्यार हांव मोजकेच पीस घेवन वयता आणि ते कार्यक्रम केन्ना केन्ना आपयता जाल्यार हांव ते एक 4-5 तरी पीस कॅरी करता, जे दाखयता भुरग्यांक की हांव अशें अशें करता म्हणून. काही जर फोटो व्हरता, स्लायड शो प्रेझेंटेशन अशे वेगळे वेगळे माध्यमांतल्यान आमी तांकां दाखयता. सो आतां फाटली कितली वर्सां जाली तुमी आतां कार्विंग करीत आयलेल्या? फातराचेर कार्विंग करता 2004च्यान, पण 97च्यान हांवें लाकडाचेर कार्विंग करपाक सुरवात केलेली. ओके. सो आतां नवीन कितें आसा तुमगे विचार कार्विंग बाबतींत, तुमचे कितें आनी कितें नवें करपाचें? म्हाजो व्हडलो एक विचार आसा. एक म्हटल्यार जवळ जवळ अजून चित्रां बरी कार्विंग करतलो हांव स्टोनाचेर काम करपा खातीर. फूल टायम भितरूच काम करपाचे विचार करता. Watch on Herald TV.